हो कार्निवाल हो फ्लोट आमचो जातलो विवा कार्निवाल, जो आमचो 2 तारखेर सुरवात जातली. हांगच्यान आमचे होली स्पिडा कडच्यान म्युनिसिपल स्क्वेअरा कडच्यान काबार जातली. सो आमचे एक कार्निवालाक म्हणल्यार मुख्य म्हणल्यार आमचो चीफ गेस्ट येतलो फ्लॅग ऑफ करपाक. आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसोच आमचो टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे, तसोच आमचो बीजेपीचो अध्यक्ष स्टेट प्रेसिडेंट बाबा दामू नायक, तसोच आमचो मडगांवचो आदलो चीफ मिनिस्टर आनी आतांचो आमदार मडगांवचो बाब दिगंबर कामत. एक अशी आमकां संदी मेळ्ळी आहा की आमकां वर्सा वर्साक आमची परंपरा ही आमची चालू दवरपाक, की आमचे जे कल्चरल आनी जे ट्रेडिशनल आमी हें चालू दवरपाक, हे आमचे कल्चरल आनी ट्रेडिशनल काबार जायत वता. सो आमी एक जागे दवरपाक लागून आमी चालू दवरलेलें आहा. आनीक हे सगळें आमी अशें केलां की आमी फ्लोट आमचो 2 तारखेक जातलो, तेजे उपरांत आमचो म्युजिकल शो जातलो 3 तारखेक, आनी तेजे उपरांत आमी जे वार्डांनी सगळे कावन्सिलरांक आमी 25 कावन्सिलरांक सगळ्यांक खेळटे दिल्या. हेजे दाखयता की आमी एक उर्बा ही आमची कार्निवालाची, सगळ्यांनी एक कावन्सिलरांक आमी तेंच्या हातान दिला की तुमी सगळे आपल्या वार्डान कार्निवाल मनोवचो आनीक एक बरी कार्निवालाची लोकां उमेदीन आनी आमचे जे कल्चर जे कितें आहा आमचे पयलीं लोकांनी आमचे दवरिल्लें हे सगळें दाखोवपाक लागून आमी दवरलां. तर आमी हेजेर आमकां पूर्ण आमकां सपोर्ट केला आमचे डायरेक्टर ऑफ टुरिझमान, ते तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमकां हाका लागून आमकां जेन्ना आमकां फंड मेळटा ताका लागून आमी हो प्रोग्राम करपाक पावता आनी आमची जी परंपरा करपाक आमी जागे दवरपाक शकले. हाका लागून आमी आमच्या गोंयच्या सरकाराक प्रमोद सावंताक आमचे चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आमी देव बरें करूं म्हणटा. पयर कामिलान म्हज्या चेंबरान मारगांव टावन, मारगांव ट्राफिक, फायर सर्विसीस, हेल्थ डिपार्टमेंट ह्या सगळ्या सेक्शन डिपार्टमेंटाच्या तांणी मिटींग घेतली. आनीक तांचे पयलीं कितें आयकून घेतलें की इतले वर्सां आमी फ्लोट्स करतात. फ्लोटाची रुपरेशा जवळ जवळ मारगांव टावन जालें की 280 पुलीस पर्सनल्स हातून सॉरी ट्राफिकाचे 280 ट्राफिक जे पुलीस पर्सनल आसतले, जवळ जवळ 170 काय 150 सुमार 300 पुलीस पर्सनल आसतले. फायराक आमी रिक्वेस्ट केला की 2 फायर ब्रिगेड, एक म्युनिसिपल स्क्वेअरा कडेन दवरपाक लायल्या, दुसरे आमी नानोट्याला कडेन म्हणजे मोहिदीन पेट्रोल कडेन. तशेंच हेल्थाची एम्बुलन्स, हेल्थ सर्विसीस आमी 2 कडेन रिक्वेस्ट केला, म्हणजे एवेलिबिलिटी कशी आसा ती पळोवन तांचे एक आमी म्युनिसिपल स्क्वेअरा कडेन हेल्थ दवरून जालें आनी एक तशेंच नानोट्याला कडेन. कितें इतलो वर्सां जालीं मडगांव शहरांत कार्निवाल जाता, केन्नाच अशें कांय जावना. कारण मडगांवचें दामबाब सगळ्यांक राखता अशें हांव मानता. आनीक ह्याय वर्सा हांव बाबा कडेन मागता की आमकां उंदूय बी राखचें. अशी सगळी रुपरेशा जशें कामील बाबा कार्निवालाचो अध्यक्ष कामिलान सांगलां की ताजे टीम सगळे आनी सगळे आमचे कलिग्स हो लक्षांत दवरात. गोंयचो जो कार्निवाल आहा हो जगांतलो 3रो कार्निवाल. अख्खे जगा भितर कार्निवाल हो 3 कडेन जाता, पोर्चुगल, ब्राझील आनी आमची गोंय, भांगराळे गोंय ह्या गोंयांत जाता. आनीक ह्या कार्निवालाक तितलेंच महत्व आहा. आनीक 5 कडेनय कार्निवाल जाता गोंयांत, पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापसा आनीक फोंड्या 5 कडेन वता. म्हणून पर्वरी ताणें कॅन्सल केलो बिकॉज ऑफ ट्राफीक कंजेशन. डायरेक्टर ऑफ टुरिझमान आनी डायरेक्टर टुरिझम हाच्या माध्यमांतल्यान आनी मडगांव नगरपालिकेच्या माध्यमांतल्यान हो कार्निवाल केल्लो वता. सगळे अरेंजमेंट कामिलान वेवस्थीतपणे केल्ले कडेन आसा. सगळ्याक म्हणजे खंय त्रुटी न चुकता ताणें सगळे वारंवार सगळे सविस्तर ताणें सगळें हँडल केल्ले कडेन आसा. आनीक हांव मागता सगळे सबंद गोंयच्या लोकांक काही ट्रेडिशनल फ्लोट्सूय येवपाचे आसात. सकाळीच म्हाका नेवीच्यान फोन आयिल्लो की नेवीचो पोरूय एक फ्लोट ताणें पार्टिसिपेट जाल्लो. नेवीचो म्हाका दिसता कितें तरी
की सांगलो म्हणटा तेन्ना आयकूना की एअरक्राफ्ट जे फायटर एअरक्राफ्ट जे प्लेन आसा ते रेप्लिका ते घेवन येता अशें म्हणून म्हाका फोन केला. हांव क्लियर मिटिंगे आशिल्लो क्लियर आयकुपाक पावना. सो नेवीचो म्हणून फ्लोट तातूंत पार्टिसिपेट जाता. एक काल दोन जाण भुरगीं आयिल्लीं खंयची तरी स्कुलाची आनी जी भुरगीं आसा ती पब्लिका मदीं अवेरनस कशें करप म्हणजे भुरगींच करतलीं. भुरगीं 7 वर्सांची ते 20 वर्सां पर्यंत भुरगीं अवेरनस कॉलेजीर अवेरनस करतलीं की भुरगीं व्हड जातकीर ताणें पेरंट्सांक कशें सांबाळप. तरी विंगड फ्लोट्सांनी बऱ्यांतले बरे फ्लोट्स त्यातले अशें हांव आशा बाळगिता खुबशे लोक एफर्ट्स करून 2-3 म्हयने त्रास करून फ्लोट तयार करतात आनी ह्या कार्निवलाक पार्टिसिपेट जाता. आनीक खास करून न्हू हांव ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेचें देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमी डिमांड केल्लो जेन्ना आमकां पणजे डायरेक्टर तुज्या मिटींग जाली आमी थंय डिमांड केल्लो की काही एमावंट जो आसा हो ताणें वाडोवचो असो. म्हाका दिसता ट्रेडिशनल फ्लोट्साचो एमावंट ताणें पयलो जो 75 काय 60 अशें तो 1 लाख केल्ले कडेन आसा. टोटल 10 प्रायज केले 1,75,000, 50, 40, 30 आनी 10 अदर कॉन्सोलेशन प्रायज अशें प्रायज आसा. बाकी ते 5 तरेची कॅटेगरी आसा. जंक कार आनी अशें म्हणटा जंक कार आनी कितें तरी फॅमिली 5 तरेची कॅटेगरी आसात ह्या फ्लोट्साच्यो. आनी त्या कॅटेगरी प्रमाणे जजमेंट केल्ले वतले. आमी बऱ्यांतले बरे जजीसय अपॉयंट केल्ले कडेन आसात. ताणें सगळे कामिलान जजीस अपॉयंट केल्ले कडेन आसात. आनीक मागता सगळ्यांनी हो कार्निवलाचो लुफ्ट आमी सगळे स्टेज बी सगळी रेडी आसा. आज राती आज राती म्हणल्यार फाल्यां प्रमाणे सगळी तयारी पूर्ण जातली. तर एक प्रयत्न करतात आमी की हो कार्निवल हा तो सामको सुरळीत जावचो आनी अखंड गोंयकारांनी ह्या कार्निवलाची मजा घेवची अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.